मध्यरात्री 1 वरांचेर घरांत सिलिंडराचो स्फोट जालो आनी विलियन भाटी ह्या सांगे वाठारांतल्या सावित्री गांवकर ह्या निराधार महिलेचें घरच सगळें लासून गेलें। पयलींच अत्यंत बिकट परिस्थिती, रावपाचें घर तें सुद्दां भाटकाराच्या जाग्यार। स्थानीक आमदार तशेंच मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी तांच्या घराक भेट दिली। स्थानीक सरपंचाच्या मतीन सगळो नियाळ घेवन भाटकारा कडेन उलयले आनी सावित्री गांवकर हिका नवीन घर बांदून दिवपाचें आश्वासन केलें। त्या अनुसार श्रमधाम करून 15 दिसांच्या भितर तांचें मोडिल्लें घर नवीन बांदपाच्या कामाक सुरवात केल्या। आमदार सुभाष फळदेसाय हांणी फुडाकार घेतिल्ल्यान सावित्री गांवकर हाका नवीन घर मेळ्ळां। हें नवीन घर रोखडेंच पावसा पयलीं बांदून जातलें अशें आश्वासन मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सगळ्यांक येवकार दिता। उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे कार्यकर्ते, प्रेस, एक नॅचरल कॅलामिटी, डिझास्टर म्हणजे ह्या फॅमिलीक भोगपाक पडलें। घर तांचें वास्तवीक कितले वर्सां जालें नासलें, कांय लोकांनी मुखार सोडून तांकां एक टेम्पररी स्ट्रक्चर करून दिल्लो मेडीचेर आनी हे सगळे वॉलंटायर म्हणजे खंय चुट्टां आनी बाकीच्यो कापोती आनी हे सगळे लावन घर त्यांनी केल्लें आनी बारीकशी किट्ट पडली आनी संपूर्ण संसार उद्ध्वस्त जालो। तरी बरें ती अशें कितें जायत म्हणून ती शेजाऱ्यागेर अशें आमचे कृष्णा भंडारी तांचेर न्हिदपाक रातचे थंय वताले म्हणून ती सेफ जाली आनी अकस्मात रातचे 1-2 घराक उजो पेट्टा आनी घरांतलो जो सिलिंडर 2 आशिल्ले, एक सिलिंडराचो भरलेलो आसा तो स्फोट जाता आनी संपूर्ण वाडो हादरता आनी सगळे लोक मागीर धांवून येतात, पळयतात की घरांत भितर एक तांचो पेपरय उरलो ना, कसले तरेचे आधार कार्ड किंवा रेशन कार्ड किंवा कसलेच प्रकारचो डॉक्युमेंट उरनासतना सगळे खाक जाले। जे कितें तांचे आलमारी आसले, कपडे आसले किंवा बाकीचे सगळे उद्ध्वस्त जाले। रांदपाची आयदनां धरून सगळी म्हणजे काबार जाल्ली आसात आनी मागीर आज निवारो ते शेजाऱ्यां कडेन हांगा थंय रावतात, कृष्णा भंडारी किंवा बाकीच्या कडेन। आनी अशा परिस्थिती भितर हांव दिल्ली आशिल्लो, म्हाका ही रातची घटना कळ्ळी आनी ताच्या नंतर हांव येतकच हांगा इन्स्पेक्शन केलें आनीक मामलेदाराक बी दिल्लें, पूण तांचे कडच्यान कितें मेळत येतली कांय येना, कारण सगळे डॉक्युमेंटूच गेल्ले आसात आनीक पयलीं घर बांदलेय दस्तऐवज ना। अशा परिस्थिती भितर आमी सगळे वटच्यान फॉलोअप करतलेच, पूण हांवें तात्काळ निर्णय घेतलो, पावस तोंडार आसा आनीक तांकां कितें तरी आसरो जाय म्हणून आमी हे जमीन मालक आसात तांचे कडेन आमी संपर्क केलो। जमीन मालकान 1 उतराचेर आमकां तांकां घर बांदपा खातीर स्वताची जागा दान केल्ली आसा। हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्याच्या वटच्यान। आनी अशे मनीस दानशूर हांगा तांणी आपलो जागो आयज 1 इंच पसून जागो कोणाक दिना, पूण ताणें आपल्या जाग्या भितर एक परमनंट स्ट्रक्चर काडपा खातीर आनी आमी जेन्ना सांगलें की स्ट्रक्चर काडटा आसतना तांकां एक टॉयलेटाची वेवस्था जावपाक जाय, ताणें म्हणलें की टॉयलेट पसून बांदपाक आपूण एडिशनल जागा दिता। अशे तरेन आमी ते आसा त्या स्ट्रक्चराच्या शिवाय तांकां टॉयलेट बी बांदपा खातीर आमी आमचे भाटकार शशिकांत भाऊ हांणी जागो दिल्लो आसा। हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा। पयलीं आमी अशेंच तांकां मदत करून हें घर बांदपाक मदत केल्ली, म्हाका दिसता 5-10 वर्सां जालीं न्ही, 10 वर्सां जालीं म्हणजे 12 वर्सां कितलीं जालीं। आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन तांकां कॉन्ट्रिब्युशन काडून हें घर बांदपाक दिलें। हांगचो जमीन मालक आसा ताचे कडेन रिक्वेस्ट केलें आनी तांकां एक रावपाची एक वेवस्था करून दिल्ली, एक तात्पुरती तांकां आसरो करून दिल्लो। ताच्या नंतर कोणी तांकां कितेंय करताले, कामाक कोण ना आनी दोगांय तशी एनेमीक वीक जाल्ली कारणान कामाकय वचपाक तांचे कडेन जायना। अशा परिस्थिती भितर तिका स्किमूय कॉमेस केल्ली की 2,500 स्कीम ताका सोशल वेलफेअरांतल्यान 2,500 रुपया येताले की तुका 2,500 रुपया येताले आनीक तातूंतल्यान ती आपली उदरनिर्वाह करताले। आमी मदीं तांकां कोविडाच्या वेळारय मदत केल्ली, कारण गॅस सिलिंडर बी म्हाका दिसता की आमी आमचे म्हणजे मिसेसीन तांकां ते गॅस सिलिंडर शेगडी अशें कितें सामान दिवन तांकां ती रांदपाची वेवस्था केल्ली। आनीक अशा परिस्थिती भितर हालाकीचें जिवन जगता परत एक फावटी मोठे संकट तांचेर आयिल्लें आसा। घरां भितर 2 सिलिंडर आसले, ते दोनूय सिलिंडर आयज नाकाम जाले। एक सिलिंडर फुटून सादारण त्या दुसऱ्या घरा कडेन हांगच्यान इतके पयस ते सिलिंडर पडलो, सिलिंडराचो एक भाग पडलो, सिलिंडरा भितर मदोमद कुडके जाले। परत एक फावटी हांव हांगा जर जमीन मालकान परत परवानगी दिली जर जायत
पावसाच्या पयलीं खंयच्याय भशेन हांव तांकां घर उबें करपाचो आमी संकल्प केल्लो आसा. सरकार दरबारी कितें मदत जाता ती पळयतलेच, पूण म्हज्या वैयक्तीक तर्फे आमी आमच्या कार्यकर्त्यांनी सगळें सांगलें आसा आमी एक श्रमदान करून तांकां रोखड्या घर बांदून दितले. सरकारा कडच्यान मदत कितें जाता ती पळया, पूण पावसाच्या पयलीं तांकां तांचो स्वताच्या हक्काचो निवारो करून दिवपा खातीर आमी मुद्दाम प्रयत्न करतले. भिवपाची कांय गरज ना बाय, तुमकां कितें आसा तें करून दिता, कळ्ळें तुका. घर आसा तशें ह्या आसा त्या जाग्याचेर हो स्ट्रक्चर तुमकां एक परमनंट स्ट्रक्चर जर तुमच्या भाटकारान बी दिलं जर जाय, भाटकारा कडेन मातशी विनवणी करात, जमनी कडेन आमी मातशें तात्पुरतो हें करता म्हणून आसा त्या जाग्यार जो तुमचें घर मोडून गेल्लें आसा त्याच भागान भितर भाटकारा कडेन हांव सरपंचा कडेनय मागता, भाटकारा कडेन मातशी विनवणी करात आनीक ह्या गरीब कुटुंबाक आदार दिवपा खातीर म्हज्या कार्यकर्त्यांनी म्हाका सांगलें आसा की आमी श्रमदान करून हें बांदुया. मदत ती आमचे कडच्यान जें साहित्य लागता तें हांव म्हजे तर्फे सगळें साहित्य हाडून दिता. आनीक तुमी तो पर्यंत आमचे कृष्णा भंडारी आसात ते तांकां सदांच तांच्या सांगण्या वेल्यानूच पयलीं इतली मदत तांकां मेळ्ळी आसा. जे शेजारी आसा ते तांकां सद्याक तरी आसरो दितात, कारण ह्या हांगा लायट बीट ना म्हणून ती रातची वचून थंय न्हिदतालीं म्हणून ती साल्वार जाली. हांकां लायट घेवपाकय तशी परिस्थिती ना, कारण घर मालकाची एनओसी आसले शिवाय आयज कायद्या प्रमाणे तांकां लायट उदकाची सोय मेळना. तेन्ना कृष्णा भंडारीक ते रात जाले नंतर तांच्या घरान भितर आसरो घेताले. तांकां जर परमनंट असो स्ट्रक्चर कितें जालो जर जायत निश्चितपणान आमी हें कार्य करुया.